Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Goa राज्याक जे राजकीय आरक्षण दिवपाचें थारलां तें राजकीय आरक्षण जो मेरेन सेन्सस म्हळ्यार जनगणना पूर्ण जायना, जातीय जनगणना जायना, डिलिमिटेशन म्हळ्यार मतदारसंघ पुनर्रचना जायना, तो मेरेन स्थगीत दवरचें. मागणी आसा, हें रिजर्वेशन रोटेशन पद्दतीचेर जावचें. प्रत्येक प्रत्येक वेळार एक एक मतदारसंघ बदलचो आनी जागा जागा हांगा पॉप्युलेशन आसा तांगा तांगा ते पावचे. ह्या ठरावाक तुमी सगळे समर्थन दिता म्हणून दोनूय हात वयर करात आनी मोठ्यान येस म्हणात. आतां सगळ्यांक खबर आसा की सरकारान लोकसभेक कायदो पास केलो. लोकसभेक कायदो पास केल्या नंतर तो राज्यसभेक गेलो, राज्यसभेकय कायदो पास जालो. ताजे नंतर तो प्रेसिडेंटा कडेन गेलो, प्रेसिडेंटान ताका परमिशन दिलें आनी आयचे तारखेक कायदो रेडी जावन तयार आसा. प्रोसेस जो पळय फुडलो जो आसा तो प्रोसेस जर स्टार्ट जातलो जाल्यार सरकारान नोटिफिकेशन काडून तो कायदो लागू करपाक जाय. आतां आमचें म्हणणें कितें आसा की आमकां 27 रिजर्वेशन जाय. जर हो प्रोसेस 27 म्हणल्यार सोंपलो ना आनी जर आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळी ना जाल्यार 27 इलेक्शनाक डिसिजन कितें घेवपाचें तें आमी सगळ्यांक थारावचें पडटलें. फाल्यां समज जर आमकां सांग्यार एसटी रिजर्व जालें ना जाल्यार खरेंच आमकां आमचो एमएलए म्हणून सगळे एकटे रावनूच हाडचो पडटलो. तर बाकी आनी कोण खंयचो आसून जेन्ना आमची जेन्ना म्हणटा आमची जर एकटी आसा समज जाल्यार एसटीचो एमएलए हाडपाक कोणाच्यान हाडपाक जावचें ना, हें कन्फर्म आसा. सो ताका लागून जाता तशें आमकां एसटीचोच एमएलए हाडपाचो आमी ट्राय करपाक जाय. हे तर एटलीस्ट इलेक्शन 2027.